सुरुवात एक इतकी होऊया 826 पेज 13. 826 पेज 13. Supriyami ekdai saunya, Supriyami lagi sorya, dunia hebat wakaluya, anudan so takazunya, karonatu kodok dunia, jivitatu suruh dunia, angkaburnya Tuhan takut, tuja rajan korun babu, karonatu kodok dunia, jivitatu suruh dunia, angkaburnya Tuhan takut, tuja rajan korun babu. आईचे मिसाचे इंतेसांव भेटयलां मिलेना मिरांदा ताचे पासत ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Amen. आमच्या सौम्याचे जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे हासूं. तुमचे सोवे आसू. मोगाल भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरी सांज आवडटा. आधुनीक काळार क्रिस्ती जिवीत अनभावार्थी करूंक पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिविताचेर नदर मारची चड गरज. ती दोननुताच्या शिकवणीक भावपणाच्या एकताराक उण्याच्या मदें आनी मागण्यांत तीर आसली. तांचे सगळे भागाक आसले. आपली भाटां बेसां ती विकताली आनी तांचो फायदो जण एकल्याच्या गरजे प्रमाणे वाडटाली. असली पयले क्रिस्ती समुदाय परी आमचो समुदायाच्या फिरगोचेन एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलो जिवाळ समुदाय जावं देवाचो आदार मागुया. आमचें जिवीत जियेतना आमी घोडयेक चुकल्यांव जायत. सोमेस्तां सवें समुदाय सवें उदार जावंक, तांच्या गरजां आकांताक पावंक, दुसऱ्यांक आसा तशी मानून घेवंक. ह्या पवित्र मिसाचे भेटयेंत एक समुदाय कशी आमी एकठांय जाल्यांव आमच्या पातकांचो आमच्या चुकींचो उगडास करुया, दूख धरुया आनी खोती काळजान बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पुरेधार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत बागिबोन सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुरेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी बागिवंत निती आंकवार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष बगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. दोन दुताच्या इतिहासाले वाजप. भारताचो जमो एक काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाकचेंच म्हूण कोण सजमो नासलो, कित्याक ताचे लागीं आसलें तितलें ते बागार दवरताले. दोन दूत व्हडा वॉलान सोम्या जेजूच्या पुनून जिवनपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. ताजे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. ताजे लागीं भाटां ओ गोरां आसलीं तीं विकून ताजे दुडू ते हाडटाले आनी दोन दुदाच्या पांयाशीं दवरतालीं आनी मागीर जौन एकल्याक आप आपले गरजे प्रमाणें ते दुडू वांट्टालीं. जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीश आसलो. ताका दोन दुतांनी बानाबास म्हणये धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताजो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणीन विकलो आनी दुडू हाडून दोन दुताच्या पांयाशीं दवरले. देवाचें उतोरें. तुमचो जाबाब जातलो. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. म्हणया वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. पदवेचें आंगोस्त्रां सर्वेस्पोर नेसला. आपल्या पेंगटाक ताणें पोटाचो पोटो बांदला. सगलो जाबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. सगलो संवसार तुवें हालोना तसो धीर केलाय. परमाक थान तुजे शिवोसन गोठ उबें आसा. सासणांक थान तूं आसाय सर्वेस्पोरा. जाबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. तुज्या उतर केदींच हालोना बदलना. संवसार सरोसर सर्वेस्पोरा तुज्या घरांत फांगतिली पवित्रताय. जाबाब वैभवान नेसलेलो सर्वेस्पोर राजवट चलयता. उद्गार. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्यांक समेस्तांक सासणाचें जिवीत मेलचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. Sorvespora, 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 soy soy. Sorvespora, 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 soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 11 शीस गालिलेयाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या. म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय
सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात आनी सदांकाळ ओय संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय समुदायानो तुमी म्हजे गोवाय. नो मॅन इज एन आयलंड. इंग्लीश भाशेन म्हणलोलें आमी आयकलां. मनीस एक जुंवो न्हय, मनीस जावन आसा समाजांत रावपी, मनशां मदें जियेवपी आनी हो गूण देवान मनशांत घातलेलो आसा आनी हें देणें जावन आसा देवानूच मनशाक फावो केलां. कित्याक पवित्र त्रित्वी जावन आसा एकचाराचो मोगाचो समुदाय. बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो हो एक समुदाय आनी एकचाराचो मोगाचो रूपकार. आनी हें आमकां आख्ख्या पवित्र पुस्तकांत दिसून येता. आदल्या कोरांत आमी नदर मारल्यार देव इस्रायल पोरसा एक मनीस कसो न्हय पूण सोबार लोकांक आपली पोरसां कशी वेंचून काडटा आनी तांचे बरोबर देव आसता. देव तांकां सगळे संकश्टांतलीं सांबाळटा. देव तांकां एक देश बासायता आनी त्या देशांत देव तांकां व्हरून पावयता. नव्या करारांत आमी नदर मारल्यार देव आपल्या पुताक संवसारांत धाडटा, एका कुटुंबांत ताका घालता आनी हो पवित्र कुटुंब करता. तशेंच मोगाच्या भावा भयणानो, जेसू देवाची येवजण फुडें व्हरता आनी आपल्या शिसांक वेंचता. एक समुदाय कसो, एक सोमो कसो तो तांकां सांगाताक जिवूंक शिकयता. आमच्या बापा हें मागणें करूंक तो शिकयता. म्हज्या बापा न्हय, सगल्यांचो बाप, समुदायाचो बाप कसो मागणें तो तांकां दिता. आनी आपलें रगत वारोवन जेसू पवित्र सभा घडटा. एक समुदाय कशी तो तांकां दवरूंक वावरता. एक समुदाय कशी देव आपले पवित्र सभेची वाड करता. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी आयकलां देव जेसू शिसांक भेटता, दोंगरार तो तांकां भेटता. पुनर्जिवंत जेसू तो शीस भिवून आसले, तांची भिरांत जेसू पयस करता. आपल्या कार्या जेसू तांकां दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी संवसाराच्या मनशांक स्नान दिवंक तो तांकां पाठयता. ज्यो आज्ञा देवान तांकां दिल्ल्यो जेसू उदेशी, त्यो आज्ञा तो तांकां शिकोवंक लायता आनी आपलें तो तांकां आस्वासन दिता. संवसार सोरो पर्यान हांव हे समुदाय बरोबर आसा म्हूण तो तांकां थीर भरवंसो दिता. तुजीच्या बाबा भयणीनो, पयल्या वाचपांत आमकां पयले पवित्र सभेची खबर मेळटा. एक समुदाय कशी ती जियेताली. एका मोनाची, एका काळजाची ती आसली. आपलें म्हणलोलें कांयच तांचे सवेन आसलें. सगळें तांचें बागाक आसलें. एकामेकाचे गरजां प्रमाणें ती आपले लागीं आसा तें वांटतालीं, एकामेकाची खबर घेतालीं. एक पवित्र सभा कशी दिसपट्टी
उंड्याच्या मोडणेंत ती एकठांय जातालीं. मिसाची भेट ती समोर उमतालीं. आपले दूख आपले कश्ट हाडून ती जेजूच्या पांयाशी दवरतालीं. मोगाळ बाबा भयणालो, ती एके भाशेन सगल्यांक मानवतालीं. लोक तांकां भावार्थाचो समुदाय कसो पळयतालीं. आनी मोगाच्या बाबणालो जायतीं जाणां ह्या समुदायाची देख घेतालीं आनी ह्या समुदायांत भरती जातालीं. पवित्र स्नान घेवन हो समुदाय पयली पवित्र सभा वाडटाली. आमच्या समुदायांनी आज नदर मारली जाल्यार दुबाबा वेरेत मोग दिसती पडटा. एकामेकाचो हुस्को आसा. एकामेकाक पावता गोरशे वेळार. पूण अदीक करून आमी एकामेकाचो अदीक हुस्को दवरची गरज आसा. पुनर्जिवंत जेजूक आमी आमच्या करण्यांतल्यान, आमच्या उतरांतल्यान, आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान जावं आमच्या कुटुंबांत, जावं आमच्या शेजाऱ्याक, जावं आमी शिंकता थंय, जंय आमी वावुरता थंय ताका आमी व्हरची गरज आसा. आयज आमी पळयलें जाल्यार अदीक करून आमच्या राजकारणांत पळयलें जाल्यार आयज जायतें वायट आमकां दिश्टी पडटा. जायतें करप्शन, भ्रश्टाचार आमी पळयता. जरी तर पयले क्रिस्ती पवित्र सभे भाशेन स्वतान दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जेजूच्या तत्वांनी आमी आमचें जिवीत मांडून हाडलें जाल्यार हें वायट आमच्यांनी पयस करूं येता. आयज दुसऱ्या धर्माचीं मनशां आमकां खंयचे नदरेन पळयता काय? पयलीं क्रिस्तीक पळयताले ते भाशेन आमकां पळयता काय? हाचेर आमी नियाळ करची गरज आसा. खऱ्यानच तांकां आमच्या समुदायांत न्ही भावार्थ दिसती पडटा काय? आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायो, जरी तर ह्यो आमच्यो ल्हान क्रिस्ती समुदायांनी मोग वसता जाल्यार, एकामेका सवें हुस्को आसा जाल्यार, एकामेका सवें बरेंपण आमचें सवें आसा तें वाडटा जाल्यार ताची वाड जातली. हें बरेंपण दुसऱ्यांक दिसून येतलें आनी दुसरीं मनशां भावार्थाचीं मनशां कशीं आमकां पळयतलीं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमी पुनर्जिवंत जेजूक गोवाय दिवची गरज आसा. दुसरे सुवातेर आमी कोवीड-19 पिडेच्या वेळार आसा आनी ही पिडा वाडत आसा. आमकां भिरांत ना, कित्याक पुनर्जिवंत जेजू आमच्या सांगाताक आसा. ताणेंच सांगलां, संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाताक आसा. आमी काळजीदारपणान जिवन दुसऱ्यांक आमी धीर दिवची गरज आसा. दुसऱ्यांची फोन तरी करून आमी खबर घेवची आसा. दुसऱ्यांक मजत करची आसा. आमी कुरपेवंत सायबिणीचे परबेक तयारी करतना आंकवार मारिया एक समुदायाची वस्तोरी कशी जियेली. पवित्र पुस्तकांत तिचें जायतें कितें दिसना, पूण थोडें कितें आसा म्हत्वाचें आसा. कानाच्या लग्ना वस्त्यांत तिणें दुसऱ्याचो हुस्को दवरलो. तिणें दुसऱ्या पासत आपल्या पुता लागीं मागणें केलें. जेन्ना जेजूच्या फाटल्यान शीस भिवून आसले तेन्ना ती तांच्या बरोबर आसली. तांकां धीर गोठाय दिताली. एके भाशेन ती आपलो सांगात तांकां पाठयताली. आमी तिची देख घेवन तिची मजत आमकां मागुया. आमच्या फिरगोजेंतले हे समुदाय
देवाच्या मोगाचे जावंक पेल्याच्या उस्क्यान बोल्लोले जावंक. ह्या वेळार आमच्या दोयाळ मोगाळ बाबा मुखार कांय आमच्यो गरजो घालुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी जेजूच्या उतराचेर खोल नियाळ करूंक पोरजेक होच अनुभव आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी जिविताच्या चालींतल्यान दाखोवंक बापाचो आदार मागुया. Dunia deva aigam sotalo mukti pona artaulo. आमच्या राजकारभारांनी सदांच पोरजेच्या बरेपण मनान दवरून वावर करून पोरजे मदें मोग शांती आनी एकवट घडून हाडूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. Dunia deva aigam sotalo mukti pona artaulo. आमचो समुदाय जेजूच्या उतराचेर बांदून हाडूंक दर एका वांगड्यांनी मदें शांती मोग एकवट आनी भोगसणे असली तत्वां दिश्टी पडूंक देवा लागीं मागुया. Dunia deva aigam sotalo mukti pona artaulo. आमी आमचे फिरगोजेन एकूच फामील एक समुदाय कशी जिवंक सगळे तरेचे अंतर काडून उडोवंक भाव भयण कशी जिवंक देवाचो आदार मागुया. Dunia deva aigam sotalo mukti pona artaulo. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या भुरग्यांनी एक समुदाय कशी तुज्या मुखार आपली मागणी दवरल्यांत तितून दोयेन आयकून घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गीत घेवया. C26 पेज 39. C26 पेज 39. Irmon bedunia soriaci sumia cizunti golloni tace tonapne masrogo tare usugam chahotnya ikut urun cizugone Amcha gazaci bekorda Baka manut kekane Tuja manak sumong kita Irpun bedunia soriaci Sumia cizunti golloni Tace konakle basrogo Tane posukam chahotnya म्हज्या बापा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पडीदार देवापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सुरवेस्पोर मानून घेवं.
देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस साल्ल्या तुझ्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतावन जोल्म घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमचीच भेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुडेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जाती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavardazo gut porgotonia. Gesù bello, Gesù żywot zara, Gesù nowia niegolo. Gesù bello, Gesù żywot zara,
जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोरवणेची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, बाग्योंत चुसे तिचो पोती, बाग्योंत धर्म दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोर परेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा ताणें आमकां दिल्या एक समुदाय कशी हें ताणें मागणें आमकां शिकयलां तें बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सोटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. एक समुदाय कशी एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुतकोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू देवाची शेळी सोमेस्तां पासत संवसारांत येवन आपलें रगत वारोवन आमकां आपले कुरपेन बोदता ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेवया. D28 पेज 62. D28.
모자 전락해야 머문 곳이 벗어 모자 구리로 가 구시다도 쌓야 모자 전락해야 머문 곳이 벗어 모자 구리로 가 구시다도 쌓야 예수 집이 두제 사우디 집이 담제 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 우도 모론 만난 집안 모론 못사 두미 수도 사야 두스략 집안 고란 우도 모론 만난 집안 모론 못사 두미 수도 사야 두스략 집안 고란 예수 집이 두제 사우디 집이 담제 예수 집이 두제 사우디 집이 담제 Ubirauia. प्रार्थुया कोण वाल्या बापा बाग्योत अंकवार मारियेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता त्याच अंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन Mogę Baba Wojnidą, Kirit Bashen, Din Wasta, Oda Francis Pirisak, Bironde Town, आमच्या गावांत इकेरीत 2 नोवेनां करूंक आमचे फिरगोजेन ताणें येवकार दिलो आनी बरे भाशेन देवाच्या उतराची मोडणी करून देवाचें उतर आमकां वांटलें देवाचो किरीत आशिर्वाद ताका आमी मागता आसतना आमचेर सगल्यांचेर आंकवार मारयेची कृपा आमी ओथोंक आमी मागुया किरीत भाशेन ह्या नोवेनाच्या दिसांनी भोक्तीपणीन टीव्हीचेर जावं आमच्या युट्यूबाचेर सावन आमच्या मोबायलार थावन भोक्तीपणी आमी ह्या मिसांनी आमी वांटो घेवया देव बरें करूं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपयदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन क्रिस्ताची भावार्थी कशी मोगान जिवंक एक समुदाय घडोवन हाडूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गीत घेवया T12 पेज 207 T12 पेज 207 Amchidai dura Korza gagata Sodas tuba Umogal mai Amchidai dura Korza gagata Sodas tuba Mai gagudice Mai mogace Mai soshigunan